दिवचले पावसाक लागून पुलार उदक भरपाक लागले। सुवातेर ड्रेनेज सिस्टमाच्या बिकट परिस्थितीक लागून उदक भरपाची समस्या निर्माण जाल्या। हाचेर संबंधित खात्यान अजून दखल घेवंक नाशिल्ल्यान लोक बेजारल्यात। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। बिचोले जे येतात पळय थंय दोन पूल आसा। एक पूल जो आसा तो वचपाक साखळे सायडीक, तसोच एक पूल बिचोले सायडीक येवपी आसा। आनी जो नवीन पूल आसा थंयसर मॉन्सुनान पावसान सामकें उदक भरता आनी हो PWDक लागता। पूण तेंच्यांनी जे ड्रेनेज जी आसा ती सामकी पुअर कंडिशनान आसा। म्हणजे खुबशे पूल जेन्ना बांदला थंयसर उदक सांचून उरता। थंयसर जे लोक येतात, स्कुटरीन वतात, चलत वतात, तांकां ताजो खुबसो त्रास जाता, तांचेर उदीक उसळटा। लोकांची खुबशी मागणी आसली की थंयसर जे ड्रेनेज आहा ते सारखे करपाक जाय, पूण अजून पर्यंत थंयसर कांयच जाल्लेलें ना। आतां मॉन्सून पावस सुरू जाल्लो आसा आनी अजून परिस्थिती जी आहा ती सामकी तशीच आसा। सगळे कडेन ज्या पुलार सामकें उदक सांचून उरता आनी 4 व्हिलर येता तेन्ना 2 व्हिलरवाले आसता तेंचेर सामकें उदक उसळून पडटा। तशेंच जे चलत ते सायडीन वतात, तेवटेन वाडे आसा, लोकांची घरां आसा, थंय वता तेंचेरूय उदक पडटा अशें लोकांचें म्हणणें आसा। त्या खातीर बेगींतल्या बेगीन ही जी ड्रेनेज आहा PWDचो पूल आहा तो पूल PWDक लागता। त्या खातीर तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन हें सारकें करून जें उदक साचता तें कमी करपाक जाय ह्या पुला वयल्यान। नाल्यार हांगासर जळारी तशेंच आनीक खुबशे कितें जावपाची शक्यता आसा। ते सांचून उरल्या कारणान थंयसर मदीं वत पडटा, मदीं पावस येता, त्या खातीर जो त्रास आसा तो लोकलांक जातलो। त्या खातीर बेगींतल्या बेगीन PWDन हेची दखल घेवन ते बेगींतल्या बेगीन जें उदीक सांचता ताचेर उपाय करपाक जाय। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी मुझेफ शेख।